इश्ट इश्टिनी न्हू गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। इश्ट इश्टिनी न्हू आयज एक कार्यावळीन आमी तुमच्या मुखार हाडटा एक गोंयची असली परंपरा जी कार्नावालाच्या 3 दिसांनी आख्खें गोंयभर चड करून आमच्या साश्टीन गांवांनी वाड्यांनी लोकांचे मुखार हाडलेली आमकां दिसून येता आनी ती म्हटल्यार सोमनी वेलो खेळ। आनी हो सोमनी वेलो खेळ कसो जातालो आनी आतां कसो जाता हाची म्हायती घेवपाक हेच खेळान भरपूर योगदान दिवपी मालगडो पॅट्रीक बाब दोरादो हे बाणावले गांवचो ताका आनी ताचे सांगाताक बाब ओजवी वेगसाक भेट दिवन तांचे लागीं भासाभास करून आमी जाणून घेवया सोमनी वेळो खेळ कसो केन्ना सुरू जालो आनीक आयज कसो जाता तो। पॅट्रीक बाब गोंयच्यो परंपरा हे हेरल्ड टीव्हीचे कार्यावळी तुका तसोच ओजवी बाब तुकाय माये मोगाचो येवकार। व्हड खुशालकाय भोगली आयज आमच्या बाब पॅट्रिकाच्या घरा लागीं येवन ताका भेट दिवंक आनी गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक पॅट्रीक बाबाक भेट दिवपाचें एक मुखेल कारण म्हटल्यार कार्नावालाच्या 3 दिसांनी आमच्या गोंयभर चड करून साश्टी गांवांत सोमनी वेलो खेळ जो जाता त्या खेळान पॅट्रीक बाबाचें भरपूर योगदान आसा ताच्या लागच्यान आनी तसोच तूंय ताच्या फाटल्यान ताचो एक खांबो जायत्या खेळांनी ताच्याय खेळांनी तुवें एक्टींग केलां स्वता तुज्याय पेनाचे तुवें खेळ बरोवन दाखयल्यात म्हणटूच आमच्या हो कार्यक्रम पळयणाऱ्यांक तुमच्या लागच्यान ह्या सोमनी वेल्या खेळाचे परंपरेची अदीक म्हायती दिवया। पॅट्रीक बाब खेळ बरोवपाक तुवें केन्नाच्यान सुरू केलें? भुरगेपणासान तेन्ना हांव हेळ बरयत तेन्ना हांव भुरगो कितल्या वर्सांचो? सुमार हांव 15 वर्सां सुमार आसलो। 15 वर्सांची पिरायेर हय तुवें खेळ बरोवंक सुरवात केली आनी आतां तुजी पिराय कितें? आतां जाली जातली कांय ना म्हळ्यार 15-30 वर्सां जावं रे 30 ना तुगे कितू तुका आतां कितू वर्सां 82 प्लस आनी 15 वर्सांची पिरायेर तुवें हे खेळ बरोवपाक सुरवात केली तेन्ना आनी कोण कोण दुसरे खेळ बरयताले तुमच्या बाणावलेच्या गांवचे? जायते जाण आसले मोंतमार म्हूण आसलो तो व्हडलेचो बाणालेचे ना जावं बेनावली उरली म्हणजे सालसेत साश्टीन मोंतमार आसलो थिंगसून निकला मार्यान कुडी मिंगेल शेप्या मिंगेल केन्ना बरयलें ना। शेप्या मिंगेल आंतन मोराय आंतन मोर सारके हेडा नासतालो भाव वालो मारियान सिल्वा वट आसलो मारियान सिल्वा म्हणटा ते आहले ते आहले ती सगळ्यांची मोठं नांव सांगून आमकां। हय तूं 15 वर्सांची पिरायेर जेन्ना तुवें हो खेळ बरोवपाक आनी दाखोवपाक सुरवात केली तेन्ना तुमी गांवांनी हो खेळ दाखोवपाक कशे वेताले? आमी आमगे हांवें वस्तोली म्हणून तियात्र बरयलो तो आतां हय हेड हो बरयता तुमी पळय हेड पड केल्ले पयले तूं कितें करून वयतालो दुसऱ्यांगे देरां आनी तो हेड दाखोवपाक तें जाता हां वयताले करून आमी एश करून म्हणजे पिकअप करताले पिकअपाचे सगळे
मूज गाणी सगळे हें करून बारबूक बसून वयताले. जाताले. आनीक कितल्यो पार्ट्यो आसताल्यो? 2, 3, 4 पार्ट्यो आसताली, 3 पार्ट्यो आसतली. चडशे दोनीच कोताले. 2 कोत्ताले. 4 पार्टी मदली खंयच्योय 2 कोताले पूण शिकताले 4 पार्टी. 4 पार्टी. आतां संगीत वो मूज ह्या खेळाचें त्या तेंपार कशें आसतालें? इंस्ट्रुमेंट ट्रम्पेट आसतालो, क्लारीनेट आनी कास म्हळ्ळे आंदोल. आंदोल आनी थोड्या तेंपान मागीर बँज्यो हाडप, रिदम दिवपाक. आनी सांगपा म्हळ्यार जेन्ना ते पळय बरयता आनी हांव पळय हेड चोयता तेन्ना आतां इंट्रोडक्शन आसतालें पूण त्या तेंपार तो पळय बरयता 15 वर्सां आसता तेन्ना तो बरोवन पळय लोकांक दाखयतालो. तेन्ना इंट्रोडक्शन ना, तुवें कांतार म्हणूंक जालें, बँड दोन काश फॉलो करता तुका, उपरांत पुणगे कांतार जावं पार्टीचो कांत तूं मुनेन सुरवात करप, उपरांत बँड तुका फॉलो करता. आतां हे खेळाचे पार्टींची स्टोरी जायते जाण सांगता, तूं आयकोन जाणा ते भाशेन ह्या खेळांच्या पार्टीची स्टोरी चडशी घराब्यांचेर आटापलेली आसताली, गोंयच्या लोकांच्या जिविताचेर. मागीर थोडी आमच्या भाडकार मुणकारांक कशें सतायतात, शेतकामती कुणबी ह्या कुणब्याचें चेडूं भाडकारांगेर काजार जाता, हे जावन आसताले सब्जेक्ट ताचे खेळाचे पार्टीचे. जाल्यार ह्यो स्क्रिप्ट तुमी पयले बरयताले काय बेश्टें तोंडानूच शिकून एकामेकाला कितें उलयताले तें हांव सांगता. 1967 हांव तेका जॉयन जालो. तेच्या पयलो मिनींग अकाउंट्स आनी मारियान सिल्वा हांव तो मारी. पूण जेन्ना तेका हांव जॉयन जालो तो कितें करून आमकां सांगतालो तें हांव तुका सांगता. आमी आतां सकाळीं हेड घेवन भायर सरताय सुमार 9 वरांचेर. 8 वरांचेर तो येतालो आनी आमकां फकत काणी सांगतालो, पार्टीची स्टोरी सांगतालो. कांतार आमी सगळे देकोर करून आसताले पयले. जेन्ना हांव तेका 67 जॉयन जालो तेन्ना हांव बरी ती काणी तो सांगो ती आमी तकलेन दोताले, सारकें मनान दोताले. कांतार म्हणटून जाण आहले आमी ती मागीर उलयताले. जी उतरां पळय कांतरां आहाय तीच ती पार्टीची ती आमी उलयताले. बरोवप पूण तें कांय ना. बरोवप पूण तें बिलकूल आसना. कांत्र देखून तेणें बरयली, आमकां शिकयली, फिनीश. आतां स्क्रिप्ट उलोवप तो काणी सांगता ताचेर तुमी उलयताले. म्हणटकूच तें उलोवप आतां समज एका जाग्यार एक पार्ट जाली जाल्यार तीच पार्ट जेन्ना दुसऱ्या जाग्यार जाता तेन्ना ती स्क्रिप्ट मागीर उतरां दुसरी जाताली. तीच उतरां एक पार्ट उलयलें म्हणून तें उरली सारकी तीच उतरां. आतां भाडकारांच्यो पार्टी आसताल्यो. पार्टीन एक भाडकार आसतालो आनी त्या भाडकाराचीं फकाणां कोत्ताले, तेजीं केबाडां कोत्ताले, थोडे ताका खिणटाले. पूण केन्नाय अशें भाडकाराच्या घरा फुडल्यान वो केन्नाय गांवांत खेळ जातात तेन्ना ह्या भाडकारांचें रिएक्शन कितें आसतालें? रेजदोर म्हूण आसतालो. रेजदोरागे देरांत पाट करची पडटाली. जायते पार्टी तूं सांगता ते भाशेन वो तूं आमचे कडेन विचारता ते भाशेन त्या घराचे आतापलो हिस्टोरी आसताली. एक भाटकार जातालो रेजदोर, ती लागताली तेका. पूण आतां भाशेन ती आपल्याचेर केली म्हूण कोण झगडी कोण आहलो, केस्तां कोण आहलो, जरी तर 10 जाणांक ते लायक जाली ते मानून वताले. पूण मागीर केन्नाय आपूण आटाले पोतून बाबा तुवें तें बरयलें तें सारकें न्हू, हांव तुवें तो हेड शिकयता तो सारको न्हू, तो मातशें दुसरे भाशेन जावन दी, हांव दुसरे पाटी बरी भाशेन. सो मेस्त्री जावं पॅट्रीक दोरात वो आदले कोण मेस्त्री तें उतर मानून घेता. खरें हांव गोड चुकलो आसतलो तेश केलें म्हणून मानून घेताले. झगडी मुठी जायना. आनी तेका लागून ती परंपरा बरी चलवली आनी बरी चलताली.
आतां तातूंत जायते पावटी जोतीर घालून हिंदुवांचे भुमिका कोत्ताले म्हणटच हिंदू लोकां कडच्यान कितलो प्रतिसाद मेळटालो तेंचेर एगेन्स्ट देखून आहल्यार ते कांय म्हूण आहले काय म्हणाले सारकी कित्याक तेंकाय तें लायक जातालें तो हेड ती मोड ते हेडा बीट तो तेंकाय लायक जातालो कित्याक तेंगेले हिंदू हे भाशेन कांय आसना तेंगेले वर्सा एक पाटी खूंय गांवांत एक नाटक जाल्यार तेका एंटरटेनमेंट मेळटालो पूण जेन्ना कार्नावालाक हो 3 दिसांचो एंटरटेनमेंट 5 एंटरटेनमेंट मेळटालो हेडाचेर तो कोणा मेळनासलो. आनीक आतां मोड म्हणटच बरोबर आसा ही मोड ह्या हेडाक कशी हे मोडीची सुरवात कशी जाली ती सुरवात म्हज्यानी सांगपाक जायना ओ पॅट्रिकाकूय ती खबर आसपा ना कित्याक ती ताच्याहून आदी चड आल्ली ती कोणी कॉमेंट्स केली आनी कितें करून जाली ती म्हज्यानी सांगपाक जायना तेज्यानी सांगपाक जायना कित्याक तेज्या पयलीं आनी ती मागीर कोणें सुरवात केली आनी ती मागीर चालूच उरली चालूच उरली पूण आतां सद्याक खेळ जातात तातूंत ती मोड वाजलेली दिसना कारण तुमकां सांगत तें सारकें वाजलेली दिसना म्हणचे ते वाजोवपाक ती मोड मारपाकूय नाका थोडेशे ड्रामार वायट दिसत तांकां हांव सांगता म्हणून पूण तशें न्हू तें ती मोड शिकपाक देखून मुखार सरनाय ते जायते हितू मोड माताय फॉर एग्जाम्पल पॅट्रिका गेलो तेच फाटल्यान तेजो आदार घेवन पॅट्रीक दोराद आनी ऑझिलियाक आस म्हूण हांवें जायत प्ले केले तो दुयेन देखून आसतना हांवें केले तेका उलोवपाक जायना जाल्यार आतां तो थोडो उलयता चलपाक देखून जायना दुयेंत आसतना देखून हांवें केले तेजें नांव घेवन पूण हांवें मोड माता तेच ड्रामार हाडला. कित्याक हांवें तेजें नांव गेलो आहा पॅट्रिकाचें सो पॅट्रिका नांव गेलो म्हणून तें आसूंक जाय पॅट्रीक कितें कोता तें तितूं आसूंक जाय. आनी आतां खेळांचें संगीतूय पळोवंक गेलो जाल्यार म्युजीकूय पळोवंक गेलो जाल्यार आमी सुरवातेक जशें तुवें सांगलां क्लार्नेट ट्रम्पेट मागीर बेंजो आनी धोल कास हें म्युजीक आसतालें. आतां थोडे पावटी एक खेळ जातात तातूंत फकत एकलो एक किबोर्ड एकाच किबोर्डाचेर खेळाच्यो तिनूय पार्टी जातात तें जायना तें जावपाक जायना पूण तें कित्याक लागून अशें जाता काय पयशांक लागून हां हें चडशें जाता पयशांक लागून. आतां हेळा पार्ट तूं करूंक गेलो तितलो तुका एमावंट ते फारीक कोनाय आनी ते फारीक कोताय ते भाशेन तुम खंयच्याय डायरेक्टराच्यानी 5 जाण मुजग हाडपाक जायना सो तो एकू मुजगाचेर तें करून चिंता पूण तो सेम टायम हें चिंतना की आपण हें केलें जाल्यार परंपरा काबार जाता हें तो चिंतना पयशां लागून तो एकू मनशां हाडटा आनी हेड करूं सोदिता तें जावपाक जायना. जायतीं जाण हें कोताय आनी थोडे जाण आपल्यागे बोडसान दितकू पयशे म्हूण 5 जाण मुजग घाल हें कोताय. आतां ड्युरेशन एक पार्ट आदल्या तेंपार कितल्या वेळाची आसताली 1 वर 15 मिनट्यो 1.5 वराची देखून पार्टी आसताली एक पार्ट हय तेका लागून त्यो 3 वरां भितर 2 पार्टी कोताले आनी वयताले 3 वरां. आतां 3 वरांक 5 देखून पार्टी कोताय 3 वरांक 5 पार्टी 5 पार्टी देखून कोताय तें सारकें न्हू लोकांक सारकें मेळना. एक अनाउन्समेंट करून तूं भितर सावन घरान भितर सावन तूं भायर सरता म्हळ्यार पयली पार्ट काप जाली आतां आमची दुसरी पार्ट सुरू करता हें सारकें न्हू. आतां कांच पार्टीचे खेळाचे पार्टीचे ताचें संगीत ताचो ताल ट्यून एक वेगळेच भाशेचो. 1967 हांव पॅट्रिकाक जॉयन जाला तेच नंतर आयज पासून पॅट्रिकाचें बरोवप 2 वेर्स आनी 1 कोरस. कांत पार्टीचे 2 वेर्स आनी 1 कोरस. ट्यून तूं तुजे मतीन कशें हाडटा हांव ती हाडटा म्हणजे समज एक हांव खेळायलो आनी तो ट्यून म्हाका लायक जालो म्हणून हांव तो ते कॅसेट घेतालो कॅसेट घेतालो आनी ती कॅसेट घेवन हाडटालो बाजारान आनी तेजे वयल्यान ट्यून मागीर डॅकोड करतालो तेजे वयल्यान आनी तेजे वयल्यान तो मागीर हाडून घालप आमगे आतां हें आहाय न्हू
ते आतां हं, तो सांगत पळय हं, ते आतां हं, पूण तो आदीं हं, हांव जाणटे भाशेन हं, तो आपल्या गेले ओन ट्यून करी हं. पळय तेंच ते कॅसेट पड म्हणटा ते आतां येयले मागीर हं, पूण तो हांव जाणटे भाशेन जेन्ना ताका वळखता आनी तेच बराबर आहा तेन्ना तो आपल्याक ओन ट्यून करी हं, तो मडगांव सायकलीन वयतालो आनी सायकलीन येतालो हं. तेगे सायकलूच सायकल मागीर सायकल तेगे जिवीतभर तेणें सायकलूच चलयले सायकल तो मडगांव वयतालो सायकलीन येतालो येता आसतना वयता आसतना ताका तुवें जाप दिवून केल्यार तो तुका जाप कनालो कित्याक तो तेगे ते कांतरां हिंट कांतरां आसतालो हिंट आसतालो. आनी हें चडशें जातालें कार्नावाल बगली पावता हं. तो सारको आपल्या गेले हिंट आसतालो हं, हांव मेळ म्हणटू सायन्सा घराको यो हं, बरो ट्यून केले कांतार करूंक जाय हं. आमचे हांव तेच बराबर बसून आमी ती कांतार करताले आनी तो देखोर करतालो आनी हांवूय देखोर करतालो कित्याक रिकॉर्ड प्लेयर आसना ते रिकॉर्ड करून दवरपाक रिकॉर्डार म्हणल्यार तो आम गेलो हो तकलेन तुलो अजून बाब हां सांग पेट्रिकाचे तुवें जायते खेळांनी तूं आसलो हय आनी उपरांत ताच्या नांवान तुवेंनूय जायते ताचे खेळ केलेत लोकांचे नदरे मुखार हाडल्यात हय एक खंयचो एक कांत तुका उगडास आसा हय पेट्रिकाच्या हांव खेळांतलो जाणा बरो बरें कांत तेगे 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 कांताचेर सुबिताय आसता आनी तेगे कोण मुडपी पड पिरमिर बूट पडे तो बरो म्हणटालो तेजेर तुका सेगून घालून जातालो तुका जाय जाल्यार एक कांत हांव म्हूण दाखयता खरेंच म्हज्या जिविताचे चेतनाचें तें येवन वादळ लोचेन गांवान भोंवचें पडलें आजमान मुजी घालून सकल Cariz rotea भितूर बायलेच्या साम्यारी पोटांचे ताकाय विसूर काजा जाता कुयजासा बोदोला प्रभू बायलेचे आयकॉन पोटां तुवें कारीज केली फादूर एक पार्टीन एक पार्टीन 21 कांत 21 कांत आनी 21 कांतांक वेगवेगळे ट्यून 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 जबरशे जाल्यार 3 आसताले हं, आनी 2 कांत पार्टी कांत पडे ताका 5 ट्यून 5 ट्यून आमी चड गायन आहले हें सांगता तुका हांव कित्याक मुजगांक त्रास जाताले वाजोवपाक तोच जाल्यार हं, बरें जातालें हं. वेगळो जालो जाल्यार मुजगांकूय त्रास आनी आमकांय शिंकपाकूय त्रास 25 कांत जाल्यार 25 ट्यून घालून जाताले हं. ती कॅपेसिटी आहा ताका ती कॅपेसिटी तेका कडेन आसलोली हं, ती तकूत आसलो ते कडेन ते करपाक पूण दुसऱ्यांक गेले चिंतूंक जाय हं, आनी हं. दुसऱ्यांक चिंतालो की तूं जाण म्हूण ते 25 कांत आतां तुका 25 कांत एकल्याक पण जाय ते 25 ट्यून 25 शिकत ट्यून शिंकचे पडले हय सत्य तेका लागून आनी मुजगांक ते वाजोवंक पडटाले तेका लागून ते 5 कांत अशे दोताले आमी 3 हं, कांतारां आनी 2 कांतांक अशे आनी 21 कांतांक ते तुका तुज्यानी बूक आहाय ते गेले बरयल्ले तेजेर आहा सेन्सर केलोले 21 कांत पार्ट्यो सगळें आहा ते कडेन पेट्रीक बाब तुवें कितल्योश्योच खेळांच्यो पार्टी बरयल्यो आसतल्यो बरोबर थोडे तुजे पार्टीची तुका उगडास आसा तांतलीं थोडीं नांवां आनी तुज्यो बऱ्यो सारक्यो तुज्या मना सारक्यो आनी लोकांक लोकांचे आवडीच्यो जाल्ल्यो खेळाच्यो पार्टी खंयच्यो म्हणजे फॅमिली कोण हं, ते मागीर फॅमिली येवकना म्हणल्यार त्यो मागीर गातकी भयण जातके गोय बुज्जाकी गुज्जाकी कोन्याचे फारीक कोणाचे खाली भावाचो चेडो भावाचो चेडो मागीर फॅमिली कोकोना हं. तुका लागोन गातकी चलो. भयण म्हणटात ती मागीर तो तियात्रूय केलो काय कितें तो जायत्या जाणांनी ते कडेन व्हरोन दुसरे भाशेन करून जायत्या लोकांक दाखयलो पेट्रीक बाब जोमनीर जातालो तो हो खेळ जोमनीर सान माचयेर व स्टेजीचेर केन्ना पावलो आनी कित्याक लागून पावलो ते माचयेर पावपा कारण ते हातून मोरायस हं, ते आयकून जाणा कितें हातून मोरायस हं, सेंप्यां मिगेल हं. हातून शिकय हातून मारायचं हातून शिकय आनी जेरी ज्यारी ते त्या हें करून पावलो मागीर ते माचयेर पावले हं. ते आनी लोकांक माचयेर मागीर तांकां डिमांड जालो बरो तांकां
आनी मागीर त्यो 2 पार्टी खेळ तियात्र ते दोन पार्टी. खेळांतल्यान सावन तो मागीर खेळ तियात्र जालो वय आनी खेळ तियात्रांतल्यान सावन मागीर तो नॉन स्टॉप जालो नव्हतं. 2 ते नांव ते आतां शिवरायान तेम दिलोलें 2 पार्ट्यो कोत्ताले पयले मागीर ती 2 पार्टी आसल्यो त्यो एक केली आनी ताचो नॉन स्टॉप जालो नव्हतं. सो तुवेंनूय नॉन स्टॉप तियात्र बरोवपाक सुरू केलें हांवें केलें वय शी ते आदी तुवें 2 पार्ट्यो केन्ना तरी माचयेर दाखयल्यो वय दाखयलो आनी मागीर तुवें नॉन स्टॉप तियात्र दाखयलो दाखयलो नॉन स्टॉप तियात्र तुजे सगळ्यान बरो नॉन स्टॉप तियात्र खंयचो सगळ्यान बरो म्हणजे मुगे फॅमिली कोना म्हणून प्ले आसलो ती देव बरें करूं आनी देव बरें करूं लोक सांगतलो हे प्ले आसली वारें. वारें लोक सांगतलो वारें रायट हे प्ले आसली ते लोकां दाखयली मागीर लोकांनी ते बऱ्यो हें करून गेल्यो लोकांची आवडी जाल्यो आनी लोकांक ते भाशेन तो बरो एप्रिशिएट कर म्हाका पूण जेन्ना तुवें नॉन स्टॉप तियात्र बरोवंक सुरू केलें तेन्ना तुवें जमनी वयलो खेळ बरोवपाचो बंद केलो ना वो चालूच दवरलो चालू दवरलो नॉन स्टॉप तियात्र बरयता तेन्ना पासून तुजे खेळ चालू चालू आसले आसले चालू आसले तूं कार्नावालाच्या दिसांनी तियात्रूय कोत्तालो आनी नॉन स्टॉप तियात्र मातसो नॉन स्टॉपूय कोत्तालो आनी खेळांच्यो पार्ट्योय कोत्तालो जालो जायते पावटी पॅट्रीक जे तियात्र नॉन स्टॉप गांवांनी जातात तेन्ना थोडे पावटी जायते जाण तुका मेवपाक तुजे लागीं उलोवपाक येताले पूण म्हाका दिसता तूं जायते पावटी तुजे एक्टर आनी म्युझिशनूच वचून तियात्र करून येताले तूं केन्नाय तियात्राक वचनासतना वय रावला आनी तुजे एक्टरांनीच वचून तूं नासतना तियात्र केलो केलो म्हणून हें कशें जातालें तें सांग हांव सांगता ती रेस्पॉन्सिबिलिटी तो मुको दिता हां हांव बॉम्बे देखून तेगे तियात्र घेवन गेला तो येवंक ना. तो येना हां कित्याक आमी कोताले तेजे तेका फूल सॅटिस्फॅक्शन मेळटालें गोंयांत गोंय तेणें पळय केली आनी आमकां दिली हे भाशेन तुमी करयाय म्हूण आनी तो येतालो चोवपाक तेच चलवता ओके हें बरें चलवता हें मातशें बरें जालें ना हें जावपा जाय मागीर मुजगांव सांगता तो आरे बाबा तुमगे तें आजो तें हे भाशेन जावपा जाय हांव सांगो ते भाशेन सो ते मागीर आमी सारकें करेक्ट करताले आनी जावं मारगांव जावं खंय पणजे जावं म्हापसा खंय तियात्र जालो तो येतालो चयतालो आनी तो सॅटिस्फाय जातालो Dormi al corre zuam, sorte amge poite soron maridam. Poite la conorace sarche di donaio, poite atina sun pasun pensam. Poite la con aurol ki jagan bugasam, soruni la jitot matto budurkam. Poite corun zolya devara sabesam. आतां पॅट्रीक बाब तुजें जावं जमनी वेल्या खेळांनी वो नॉन स्टॉप तियात्रांनी तुजें खूब योगदान आसा जाल्यार तुका जावं सरकारा कडच्यान वो जावं आमच्या तियात्राची एसोसिएशन्स जीं आसात संस्था आसात तांचे कडच्यान तुज्या ह्या वावराक कितलो मान आनी कितलो अभिमान मेळटा म्हाका मान म्हणून ते मग हेका कडच्यान कांय मेळना सरकारा कडच्यान कितें मेळना असो तें मेळना कळ्ळें तुका म्हणजे अमकें फावो अमकें तेगे मोटरसायकल आहा तेगे मोटरसायकल हांव जाणा पूण ती मोटरसायकल मुगे जाता जाल्यार ती तुजें नांवार आसूंक जाय आं पॅट्रीक बाब तुवें जायते नॉन स्टॉप तियात्र बरयले जायते जमनी मेळ खेळ बरयले जायते कलाकारांक तुज्या ह्या खेळांनी वो नॉन स्टॉप तियात्रांनी एक्टींग करपाची संदी मेवली आनी तातूंतल्यान ते जायते जाण उंचल्या पांवड्यार पावले आनी तुजो मोलादीक वावर आतां तुजे भलायकेक लागून तुज्या लागच्यान करूंक जायना पूण आतांचे पिळगेक जे जावं जमनी वेल्या खेळांनी जावं नॉन स्टॉप तियात्रांनी
वो तियात्रांनी एक्टींग कोत्तात तियात्र बरयतात माचयेर हाडटात तांकां तूं कसलो संदेश दिवंक सोदता तूं ताका कितें सांगूंक सोदता हांव तांकां सांगूंक सोदता म्हणजे अशें जें कितें लोकां मुखार नदय हाडटाय लोकांक नदय हाडटाय तें बरें कितें हाडचें आनी लोकांक दिवचें कित्याक तें करप म्हणल्यार सारकें न्हू पण लोकांक हें मुगे सांगणें इतलेंच लोकांक मानत ते भाशेन करचें ते भाशेन करचें आनी मुखार येचें हे आमगे कोला पळय आहा ती मुखार येची इतलें मुगे सांग पॅट्रीक बाब जायतें तुजे लागीं हांव उलयलो आनी जायतें आनिकूय उलोवंक जाय आसलें पूण वेळाचे अडचणीक लागून आमच्या लागीं तें करूंक घडोना तुवें मुद्दम तुज्या घरान आमकां बरो येवकार दिलो आनीक तुजो मोलादीक वेळ विबाडून जायती खेळांचे बाबतींत जावं नॉन स्टॉप तियात्रांचे बाबतींत तुवें म्हायती दिली आनी तसोच ओसबी बाब तुवूय जेन्ना पॅट्रीक बाबाक मेवपाक हांवें तुका फोन मारलो तेन्ना तुवें तुजोय सगळो सहकार आदार दिलो हो मुगे सारको राय खेळ हो मुगेलो सारको राय खेळ आनीक तूंच आमकां ताच्या घरा लागीं घेवन येयलो आनी तुवेंनूय जायती म्हायती आमकां दिली तुमकां दोगांयकूय हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी पॅट्रीक बाब देवान तुका बरी भलायकी दिवची आयज सांगता उपकारे करुया आमचेरी इंपा पाडे आसा जाल्यार खबर कोरी पयशा लागून बिनाका तूं मात तोरी पाटा कागद ये हातीन कॅश दोरी पयशे आसाय जायनाका सकल वयरी सुमारान चोरून जायना ते बारी बरी म्हूण यादी मारी हो पारी आमच्या मुखार चलना तुमगे दादागिरी बऱ्याक तूं पडलो घेवन आमगेरी तुमचे गोस्ता गेला उतर कोरी पाटावरा कोते तेगे मुणकारी हांव केसो तो तूं खबरी कवितारी